नमस्कार. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या आयच्या कोंकणी खबरापत्रात तुमकां सगळ्यांक येवकार. आता पळोवया आयच्यो खबरो. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू सध्या तामिळनाडूच्या भेटेर आसात. आयज तांणी चेन्नई विश्वविद्यालयाच्या 165व्या पदवीदान सुवाळ्यात वांटो घेतलो. ह्या वेळार तांणी सांगले की तरणाट्यांनी तणाव विरहीत रावन भविष्यात बरे कार्य करपाची आशा दवरपाक जाय. शिक्षण संस्थांनी आणि शिक्षकांनी भुरग्यांक मार्गदर्शन करपाक फुडें येवपाक जाय अशें तांणी मुखार सांगले. The anxiety of not landing a prestigious job and the weight of expectations from the parents and the society are causing acute mental stress amongst our youth. I appeal to all the students to never let any anxiety overwhelm you. There is always an opening or opportunity which may not be visible for some time. Have faith in your abilities and keep moving forward. Parents, academic institutions and faculty members can come together to help the students navigate through the numerous challenges they face. भारतीय रेल्वेच्या उदरगतीक नवी दिशा दीत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज 508 रेल्वे स्थानकांच्या पुनर्विकास कामांचो बुन्यादी फातर बसयलो. व्हर्च्युअल माध्यमांतल्यान प्रधानमंत्र्यांनी हो बुन्यादी फातर बसयला. अमृत भारत स्टेशन येवजणे अंतर्गत हे पुनर्विकास काम जातले. हातूंत 25,000 कोटी रुपया खर्च करून ह्या रेल्वे स्थानकांचे पुनर्विकासाचे काम जातले. ही 508 स्थानकां देशातल्या 27 राज्यांनी आणि केंद्रशासित प्रदेशात आसात. उत्तर प्रदेशात 55, राजस्थानात 55, बिहारात 49, महाराष्ट्रात 44, अस्तंत बंगालात 36, मध्य प्रदेशात 34, आसामात 32, पंजाबात 32, ओडिशात 25, गुजरातात आणि तेलंगणात 21, झारखंडात 20, आंध्र प्रदेशात आणि तमिळनाडूत 18, हरियाणात 16 आणि कर्नाटकात 13 रेल्वे स्थानकांचो पुनर्विकास जातलो. ह्या वेळार उलयतना प्रधानमंत्र्यांनी सांगले की भारत नवी मोख आणि नव्या प्रेरणेन मुखार सरता. ये बजट 2014 की तुलना में 5 गुना ज्यादा है. आज एक होलिस्टिक सोच के साथ रेलवे के समग्र विकास के लिए काम हो रहा है. इन 9 वर्षों में लोकोमोटिव्स उत्पादन में भी 9 गुना की वृद्धि हुई है. आज देश में पहले की अपेक्षा 13 गुना ज्यादा HLB कोच बन रहे हैं. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी विरोधी पक्षाचेर टिका करतना म्हळें की विरोधी पक्षांनी विकास करपा खातीर काम केलें ना, पूण विकास करतल्यांक काम करपाक आडायलें. दर एका गोष्टीचो विरोधी पक्ष विरोध करता अशें प्रधानमंत्र्यांनी मुखार म्हळां. विपक्ष के इस धड़े ने संसद की नई इमारत का भी विरोध किया. हमने कर्तव्य पथ का विकास किया तो उसका भी विरोध किया गया. इन लोगों ने 70 साल तक देश के वीर शहीदों के लिए वॉर मेमोरियल तक नहीं बनाया. जब हमने नेशनल वॉर मेमोरियल बनाया, उसका निर्माण किया, तो इसकी भी सरेआम आलोचना करते उनको शर्म नहीं आई. सरदार वल्लभ भाई पटेल का स्टैच्यू ऑफ यूनिटी आज दुनिया की सबसे बड़ी मूर्ति है. हर हिंदुस्तानी को गर्व होता है. और कुछ राजनीतिक दल चुनाव के समय तो सरदार साहब को याद कर लेते हैं, लेकिन आज तक इनका एक भी बड़ा नेता स्टैच्यू ऑफ यूनिटी में जाकर के सरदार साहब की इस भव्य प्रतिमा के न दर्शन किए न उन्हें नमन किया है. केंद्रीय सहकार मंत्री अमित शहा आणि आयज पुण्यात सहकार समितीच्या डिजिटल पोर्टलाचो शुभारंभ केलो. पुणे बहुराज्य सहकारी समितीची देखभाल करपी केंद्रीय रजिस्टर कार्यालयाचे काम आयच्यान पुरायपणान डिजिटल जाला. ह्या वेळार उलयतना केंद्रीय सहकार मंत्री शहा हांणी सांगले की महाराष्ट्र सरकार आंदोलनाचो केंद्रबिंदू आसा.
देशाच्या उदरगती खातीर देशातल्या तरणाट्यांनी सहकार मळाचेर वावरूंक जाय अशें तांणी मुखार सांगलें। समृद्धि का मतलब है छोटे से छोटे व्यक्ति को अपने जीवन को उन्नत बनाने का मौका देना, छोटे से छोटे व्यक्ति को देश की आर्थिक प्रगति में योगदान लेने के लिए एक मंच, एक प्लेटफॉर्म देना और सहकारिता के माध्यम से इसका जीवन का उद्धार करना। और इसीलिए इस सहकारिता मंत्रालय की स्थापना की गई है। आज हमने जिस पोर्टल को यहां पर शुरू किया है, देश की 1555 बहुराज्यीय सहकारी समितियों को इसका फायदा मिलेगा। केंद्रीय रानामंत्री भूपेंद्र यादव हांणी कुनो नॅशनल पार्कात जाल्ल्या वाघांच्या मरणाचेर आपले मत उक्तायला। मध्य प्रदेशात पत्रकारांकडेन उलयतना तांणी सांगले की वन अधिकारी आणि पशु चिकित्सक वाघांची देखरेख करतात। वाघांचेर जावपी प्रभावांची वळख करप सद्याक चालू आसा। वो लोग बहुत मेहनत के साथ लगे हुए हैं। ये पहला साल है जब चीतों का ट्रांसलोकेशन हुआ है। यहाँ की वेदर कंडीशन से होने वाले अन्य प्रभाव, उन सब चीजों पे कार्य लगातार चल रहा है और हर चीज पे की हमारी जिम्मेदारी होती है। हमारे जो नामीबिया के और साउथ अफ्रीका के जो एक्सपर्ट्स हैं उनके साथ भी हमारी राय शेयर होती है। हरियाणात अजूनही कर्फ्यू लागू आसा। आज सकाळी 9 ते 12 मेरेन कर्फ्यूक सूट दिल्ली। लोकांक आवश्यक सामान घेवपाक ही सूट आशिल्ली। प्रशासन कायदो आणि सुव्यवस्था जपपाचे काम करीत आसा। पुलीस आणि अर्धसैनिक जवान मोठ्या संख्येन हांगा नेमल्यात। जिल्ह्यात 8 ऑगस्ट मेरेन इंटरनेटाचेर बंदी हाडल्या। पयली 5 ऑगस्ट मेरेन इंटरनेटाचेर हाडिल्ली ही बंदी आता 8 ऑगस्ट मेरेन वाडयल्या। जिल्हा पंचायत वांगड्यांनी गोय भाजपान आयोजित केल्ल्या प्रशिक्षण शिबिराचो लाव घेवचो अशें आवाहन मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी केलें। दोनापावलाच्या इंटरनॅशनल सेंटरांत गोवा, केरळ, लक्षद्वीप आणि तमिळनाडू ह्या राज्यांतल्या भाजपांच्या जिल्हा पंचायत वांगड्यां खातीर हे प्रशिक्षण आसा। ह्या सुवाळ्याक राज्यसभा खासदार सदानंद शेट तानावडे, पक्षाचे लक्षद्वीपाचे अध्यक्ष कश्मी, प्रशिक्षण शिबिराचे समन्वयक गोविंद पर्वतकार, सरचिटणीस दामू नाईक, आदले खासदार नरेंद्र सावयकार आणि हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले। जे साउथ इंडिया स्टेटीतले आसात, केरळ आसा, कर्नाटक आसा, तमिळनाडू आसा, लक्षद्वीप आसा, गोवा आसा, ह्या स्टेटीतलो वर्कशॉप आज हांगासर जाता। 2 दिसाचो वर्कशॉप आसा। हो अटेंड करपा खातीर आमचे सगळे झेडपी सदस्य हांगासर आसा। अंत्योदय तत्वाचेर सरकाराच्यो योजना कश्यो पावोवच्यो हाच्या खातीर आमी काम करता। परत एकदा मोदी सरकार, परत एकदा भारतीय जनता पार्टी सरकार 2024ची निवडणुका हाची तयारी आता पासून प्रत्येकाक ट्रेनिंग दिवपाक सुरवात जाल्ली आसा। त्या कार्यक्रमाच्या वर्कशॉपाक हांव उद्घाटनाच्या कार्यक्रमाक आनी पयले सेशन घेवपा खातीर हांगासर आयिल्लो। हांव तांचे सगळ्यांचे गोंयांत स्वागत करता। आयज भारत आणि वेस्ट इंडीज पंगडा मदी दुसरो T20 खेळ गुयानाच्या प्रोविडन्स स्टेडियमाचेर जातलो। पहिल्या T20 खेळात वेस्ट इंडीज पंगडान भारताक 4 धांवड्यांनी हारयल्ले। आयज भारतीय पंगड जिखपाच्या हावेसान खेळा मळार देंवतलो। आणि इतल्यान हे खबरापत्र हांगाच सोंपता। परत मेळुया सांजे 6:30 वरांच्या खबरापत्रात। नमस्कार।